पावसा दिसांनी न्हू खुबशे मोर दिसताले हांगा आनी दिसोंक जरी नासले न्हू तेंचो आवाज तर सकाळ सकाळचो जाग आसतालीच तांची. बट आतां जसो विंटर सिजन स्टार्ट जालो न्हू खंय तरी चुकोन एक दोन मोर दिसता. सो तोच व्ह्यू तुमच्या बरोबर हांवें शेअर केलो फ्रॉम माय बाल्कनी. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आयज तुमकां न्हू हांव एक ऑयल दाखयतलें जें हांव म्हज्या केंसांक बीन यूज करता. हांव मानता की म्हाका 4च केंस आसा म्हटल्यार चड व्हडले कितें लांब आनी घनदाट बीन ना. बारीक पातळशे केंस आसा. बट अशें हांवें पयलां आनी आयकलां बीन रोजमेरी लिव्स जे आसा ते कोकोनट ऑयलाचेर मातशें वगत बॉयल करून, चडूय करूंक जायना, मातशें वगत बॉयल करून तें सपोज ऑयल आमी आमच्या माथ्याक लायता जाल्यार केंस बीन बरे जाता म्हणटा. म्हाजी मान्यता अशी आसा की म्हाका अशें हें खरें दिसना बट ट्राय करपाक कितें हरकत आसा. रोजमेरी लिव्स जे आसा न्हू ते हांवें मिशोचेर खूब पयलीं ऑर्डर केल्ले आनी तेजे न्हू जस्ट वॉटर स्प्रे हांवें ट्राय केल्लो केंसांक. बेबी हेअर्स तर येयले म्हाका ना म्हणना हांव बट आतां म्हटलें ऑयलूय ट्राय करून पळोवया बिकॉज रोजमेरी लिव्स म्हाजे न्हू जितले हांवें पॅकेट म्हणले ऑर्डर केल्ले तातूंतले हाफूच यूज केल्ले आनी हाफ जे आहले ते तशेंच उरलेले. ताका लागून म्हटलें हे तशेंच दवरून एक्सपायरी बीन वयतली आनी मागीर हांव उडोवन दितलें. सो कोकोनट ऑयल आहलेंच म्हटल्यार यूज करया. सो आयज न्हू टार्गेट केल्लो हांवें की जितले बीन मॅट्रसा वयले बेडशीट्स आसा ते धुवपाक उडोवपाचे. सो दोनूय बेडरुमांतले मॅट्रसीस एंड कुशन कवर्स आसले न्हू ते वन बाय वन काडूंक लागले आनी येस हांव एक्चुली निरमा पावडरीचेर मातशें वगत 15 ते 20 मिनटां फुगत दवरता, चडूय दवरिना बिकॉज मागीर न्हू ते सारके डल पडलेले भशेन जाता आनी इल्लेशें कम्फर्ट घालून उदकान दवरता. वॉशिंग मशिनानूय एक एक फावटी डायरेक्ट घालता नाजाल्यार निरमा पावडर घालून ताज्या भितर कम्फर्ट घालतकूच मागीर 15-20 मिनटां दवरली आनी डायरेक्ट वॉशिंग मशिनार ड्रेन एंड स्पीन ऑर एल्स वॉश केलें न्हू खूब बरे भशेन कपडे बीन जावन येता. सो ताका लागून न्हू आयज जो म्हाजो टार्गेट आहलो तो हांवें सेट केल्लो कालूच एंड येस हेच सगळीं कामां हांवें हातीन घेतली एंड वन बाय वन सायड बाय सायड न्हू घरांतलीं कामां तर चालूच आसली लायक झाडपाचें पुसपाचें. हांव नकळो लायक आमकां न्हू हावज वायफांक इतली ताकत खंयच्यान येता बिकॉज सकाळीं उठोन ज्या भशेन आमी लायक आमकां स्वताक चाव करता, फॅमिलीक चाव करता, ब्रेकफास्ट एंड ऑल मागीर जेवण करपाचें आसा आनी ताज्या भितर जितलीं बीन आयदनां आसता न्हू तें धुवन फूल आमचे हात लायक इतले रफ जाल्ले आसता. बट कितें आसा न्हू फ्रेंड्स तुमकांय खबर आसा आनी आमकांय खबर आसा बायलांच्या धर्मानूच आसा हें म्हटल्यार काम सुट्टोन सुटचें ना जन्मा पासून ते मरे पर्यंत. कोण कोण खूब लकी आसतलीं जी सुशेगाद बसून न्हू प्लेट फुड्यान येता आसतली आनी खाता आसतलीं बट आमच्या लायफान हेंच आसा की सकाळीं उठा, कामाक लागा आनी घरचें काम करीत रावा. कितले ते क्लीन एंड नीट दवरलें न्हू भुरगीं जी जेन्ना स्मॉल आसता ल्हान आसता त्या घरान तुमकां खबर आसता कितलो पसारो आसता खेळण्यांचो जावं कपड्यांचो जावं. मागीर म्हाज्या घरान तर तुवालो न्हू खंयच्या खंयच्या कोनशाक मेळटले आनी न्हांवता आसतना तुवाले मेळचे ना असली गंमत जाता म्हाज्या घरान. सो येस दोनूय मॅट्रस जे आसा न्हू ते हांवें मातशें डेटॉल स्प्रे केलो आनी बऱ्या कापडान न्हू पुसून घेतलो आनी बाल्कनीन दवरले दोनूय मॅट्रस सो दॅट मातशें वत लागोनी म्हणून. सो दोनूय मॅट्रस न्हू हे भशेन हांवें स्प्रे करून पुसून बीन घेतले आनी बाल्कनीन म्हटलें मातशें सुकोनी बरें कडकडीत वत लागतकूच ताजेर जे लायक मातशें म्हटल्यार मातशें स्पॉंज बीन न्हू एक उदक सोडटा लायक पावसाक लागून. आतां काय पावस ना बट आमी जेन्ना बीन यूज करता आमचो घाम आसा स्वेट बीन आसा तें बीन लागता आनी न्हू बरें लायक फ्रेश आसना तें ताका लागून म्हटलें वत घेवनी आनी बऱ्या भशेन सुकोनी. सो येस तें बाल्कनीन बीन दवरलें आनी घर आयज आख्खें न्हू पुसोन घेतलें बिकॉज खूब दीस जाले पुसोंक नासलेलें. अशें म्हणटात की न्हू ब्रेस्तारचे पुशिनात बीन म्हणून. एक्चुली मोबायलाचेर पयल्लें हांवें बट काल न्हू अशेंच सहजच म्हटल्यार आमी बायलां मातशीं बसलेलीं तेन्ना उलयता उलयता एक टॉपीक येयलें की बायल मनशान खंय न्हू ब्रेस्तारचे केंस बीन धुवंक जायना किंवां पुसूंक जायना घरचें लायक जमीन एंड ऑल म्हटल्यार आनी कितें करूंक जायना म्हणून सांगलेलें की हें करूंक जायना देवारो बीन धुवंक जायना, पुसूंक जायना, देव पुसूंक जायना. सो हे जो तर आमी कामां करता न्हू एक तर वेनसडे ना जाल्यार आनी खंयच्या वाराक बीन करूंक जाय पूण ब्रेस्तारा चुकोन बीन करूंक जायना. सो हें न्हू आतां हांव नोट करतलें आनी ब्रेस्तार जेन्ना बीन येतलें तेन्ना पुसचें ना प्रायर पुसून दवरतलें. एक संवय लावन घेतलें बट न्हू पयलींच्यान अशें पयत येयल्लें आसा की सोमार आनी ब्रेस्तार येतकूच आई म्हजी सगळें घर पुसताली, सगळें झाडटाली, सगळें सारकें क्लीन नीट दवरताली म्हटल्यार तो एक देवाचो दीस कसो आनी सगळें पुसून बीन. बट आतां न्हू लायक इतलेय नॉलेज वाडलेली आसा आनी इतली इन्फॉर्मेशन पास जायत आसा न्हू कोणाचें खरें आनी कोणाचें खोटें तें कांयच कळना. बट कशें आसा आतांच्या युगान आतांच्या कलयुगा प्रमाणें चलोंक जाय जाल्यार जे आतांचो सिस्टम आसा न्हू तोच आमकां यूज करचो पडटलो.
बट गायज तुमी म्हाका कमेंट करून सांगा की तुमी केन्ना पुसता आनी देवारे बीन केन्ना पुसूंक जाय तें म्हाका मातशी इन्फॉर्मेशन दिया. एंड सायड बाय सायड म्हजे जेवणाचें सगळें चालूच आसलें करपाचें. कडी हुमण केल्लेंच आसलें, शीत लायलो हांवें आनी फ्राय करपाक घेतलें नुस्तें. आनी न्हू म्हाजे नेबरान आमकां 2 कोकरां दिल्लीं. हांव नकळो कोकरा हो मोडसो तो खबर ना म्हाका रोखडो म्हाका वळखोंक येयना कोकरा आनी मोडश्या भितर म्हाका नांवूय घेवपाक येयना तें. बट येस ते 2 दिल्ले 2 पीस आनी सारके ताज्जे फ्रेश आसले. सो तेकाय बरें मॅरिनेट करून दवरलेलें जिंजर गार्लीक पेस्ट लावन आनी सॉल्ट लावन आनी ताज्या मागीर जो हांव फीश मसाला यूज करता न्हू तो बरो लायलो आनी रव्यान बेस्ट अशें भाजून घेतले सगळे फीश. आनी टॅरसार येवन न्हू हे सगळे बेडशीट्स धुवन जाल्ले ते सुकोवपाक घेतले. वारो इतलो आसलो न्हू की म्हजे कुशन कवर न्हू टॅरसाचे सकयल पडलेले आनी मागीर म्हाका न्हू सकयल वचून हाडचे पडले. बट हांव भितालें बिकॉज ताज्या आदले दीस तेच जाग्याचेर आमकां सोरोप दिसलेलो. सो तरी देवाचें नांव घेवन म्हटलें चलेगा रहने दो जाएगे म्हणून मागीर सकयल गेलें आनी कुशन कवर हाडलें आनी येस फीश बीन सगळें म्हाजें फ्राय जाल्लें आनी मातसो किचन बीन क्लीन करून घेतलो सो डॅट सगळें वायंड अप जावं. सगळें आयदनाचें वायंड अप जातकूच हो लास्टाचो पार्ट म्हाका क्लीन करपाक बरो दिसता. सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.